क्या है ये? कैमरे में नहीं बताए। हाँ हाँ, लेकिन कहाँ से कहाँ जा रहा है? वो ड्राइवर है, उधर उधर कुछ ड्रायव्हर आहे. हे ट्रान्सफॉर्मर घेवन आयल्यात आनी ते म्हणटा बॉम्बेच्यान हाडल्यात, पूण कॅमेऱ्या मुखार उलोवपाक तयार ना. एक जी ट्रक आसा जो टायर जे आसा ते जवळ जवळ 58 आसात आनी पयर पणजे वता तेन्ना वाटेर हे ब्रिजाक लागिल्ले आनी हे आतां परतून 2 आयल्यात. हे 2 हे आसात आनीक हे खंय ट्रान्सफॉर्मर इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटा खातीर हाडले अशें म्हूण तो सांगता. पूण हे जेन्ना हाडटा तेन्ना इतले डेंजरस आसात. कारवार टू पणजी हांगा वता तेन्ना करमल घाट लागता आनी करमल घाट इतलो डेंजरस आसा की थंय सारक्यो गाडयो सुटनात. तरी आसतना हे बिंदास ट्रक थंयच्यान वतात आनी आमचे पूल जे आसात ते काही पूल पुर्तुगेज कालीन पूल आशिल्ल्या कारणान हे पूल केन्ना कोसळपाक शकतात. पूण इतले हेवी व्हेहिकल धाडटात कित्याक लागून खबर ना. हे खरें म्हणटा जाल्यार समुद्र मार्गे व्हरपाक शकतात, पूण हे तशें व्हरनात. तर समुद्र मार्गे व्हेल्यार खर्च खूब जाता आनी ताका लागून रस्त्या वयल्यान व्हरतात. आनी हे व्हरतना कोणाच्या आशिर्वादान हे सगळे व्हरतात काय म्हूण लोक आतां प्रश्न करतात. कारण हाका लागून ब्रीज जो आसा हो ब्रीज पडपाक शकता. आनी पयरूच वता तेन्ना मडगांव टू पणजे वता तेन्ना वाटेर हे ब्रिजाक लागून उरिल्लें, त्यानंतर मोठो प्रॉब्लम जाल्लो आनी हे आतां परतून ह्या वाटेन वर्सां वता. पूण कायदो कोण हातान घेता आनी कायदो घेतल्याचेर कारवाय कित्याक जायना म्हण लोक आतां प्रश्न करतात. खरें म्हणटा जाल्यार हांचेर कारवाय जावपा आशिल्ली, पूण तशी कारवाय जावपाक तयार ना आनी कोणूय बी उलय बी ना. महाराष्ट्राच्यान ह्यो ज्यो गाडी आयल्यात त्यो ट्रान्सफॉर्मर घेवन येयले आसात आनीक ह्यो येवपाचें कारण खंय कर्नाटकाच्यान गोंयान वतात. खरें म्हणटा जाल्यार हो माल बोटीचेर हाडपाक वतालो समुद्र मार्गे, पूण हांणी रस्त्यावयल्यान हाडपाचें कारण हांकां खंय रस्त्यावयल्यान येता तेन्ना सवाय पडटा आनी जेन्ना तांकां सवाय पडटा तेन्ना कोणालो जरी एक्सिडेंटान बळी गेलो जाल्यार कांयच प्रॉब्लम ना. त्या वटच्यान येता तेन्ना खंय फ्लायओवर लागता म्हूण कर्नाटकाच्यान गोंयान वतात आनी तेन्ना गोंयचे फ्लायओवरात थंय प्रॉब्लम जावता काय कितें म्हूण लोक आतां प्रश्न करतात. त्याच बरोबर पोळे टू मडगांव जेन्ना वता तेन्ना आमगेले ब्रीज जे आसा ते ब्रीज पुर्तुगेज कालीन ब्रीज आनी हे पुर्तुगेज कालीन ब्रीज आसा ते सामके कमकुवत जाल्ले आसात आनी तेन्ना हे व्हडले ट्रक जर वतात जाल्यार आमगेले ब्रीज पण आख्खो हायवे जो आसा हो ब्लॉक जावपाक शकता किंवा बंद जावपाक शकता. पूण आमची ऑथॉरिटी कानार दोळे दवरून आसा कित्याक काय म्हूण आतां मोठो प्रश्न. आतां हे आसात ते गोवा, कर्नाटका आनी गोवा ह्या बॉर्डरीचेर आसात आनी बॉर्डरीचेर हांगा पुलीस लागतात, RTO लागतात. आतां हे तांकां परमिशन दितले काय कितें म्हूण मोठो प्रश्न. रात्रीचा खेळ जाले असो हांगा कार्यक्रम घडिल्लो उरता. हे सगळे रातचे ट्रक आसात ते हेवी ट्रक बाकीचे जावं कितें आसा ते चड अशे रातचे वतात, कारण रातचे भायर लोक न्हिदिल्ल्या कारणान हो गैरवेव्हार चलता अशें आतां लोक उलयतात. त्याच बरोबर लोक मागतात जर हांगच्यान व्हरतना जर ओल्ड ब्रीज आसा जर ब्रीज पडत हाची जबाबदारी कोण घेतलो असोय बी लोक प्रश्न करतात. कारण हाची जबाबदारी कोणें घेवची, कारण एक फावटी जर हायवे ब्रीज म्हणून जर बंद जायत जाल्यार लोकांक हांगच्यान वचपाक मडगांव पणजी मोठो प्रॉब्लम जातलो. पूण हाचे कॅर कोण करनासतना ह्यो गाडयो कोण सोडटल्यो, कश्यो सोडटल्यो आनी खंयच्या कायद्या प्रमाणे सोडटल्यो हाची जानकारी लोकांक दिवची अशें आतां लोक मागतात. इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकर पोळे.